that no one cares for anyone who's out there losing hope, feeling you're forsaken and alone. मातेवाचे शुभ वर्तमान. जेजून दुसरी एक वपार तांकां घाले. सासवाच्या बिया सारखे सोर्गीचे राज. एका मनशान तेंबी घेवन आपल्या पोरसांत रोयले. ते खरेंच सगल्या बिया वोन ल्हान, पूण वाडटोच सगल्या झाड्या पाल्या वोन उंच जावन ताचें झाड जाता, आनी वाऱ्यावेली सुकणी येवन ताच्या खांद्यांचेर वस्ती करतात. ताणें आनीक एक वपार तांकां सांगली. एके बायलेन आमटे घेतलें आनी 3 मापां पिठांत ते पुरलें आनी सगलेंच पीठ फुगलें. ते भाशेन सोर्गीचें राज. जेजून वपारांनी सगल्यो ह्यो वस्तू पोरचेक सांगल्यो आनी वपारी बगर तो तांचे कडेन उलयनासलो. वपारांनी उलयतलो, संवसार रचलोले गुपीत आसलोल्यो वस्तू उक्त्यो करतलो अशें प्रवाद्यान बाकीत करून सांगलोलें तें खरें जालें. देवाचें उतर